गुड मॉर्निंग मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. तर सकाळ जाल्ली आसा आनी माझी आतां कामां चालू जातली. नाश्तो सुद्दां जाल्लो आसा. तर आज दिसभरात कितें जाता तें तुमकां कळटलें. तर व्लॉग शेवट पर्यंत पहा. बरें, आयज न्ही म्हाका कुडी मातशी निवळ करपा जाय. अळशीक जाल्ली आसा म्हाजी कुडी एका कोणच्यान, आनी ते जशें हांवें तुमकां सांगलें आतां कितले दीस जाले त्या दिनेशाच्या फाटल्यान लागले हांव. तेका एक पिशवी हाड म्हणून बॅगेक ती वयर घालपा जाय आनी तेका लागून न्ही अडचणशी जाता म्हाज्या कुडीन. सो पळोवया. आनी येस, आनी बघा चला जेवण करपा या आतां. हे कारण की हे माझे काम आसा, करूची पडटा. आणि प्रिनेशान कितें करून दवरलें दाखयता. हां, व्हेरी गुड. सगळी खेळणी हेच्यात दवरली. काय जेवणाचा शीत, ही ताकाची कडी आसा आणि भजी. या जेवपाक. सांज जाल्ली आसा आणि अजूनही आमची कांय कामां जावंक ना. रूम्स बिलकुल पळोवपा सारको ना, पूण दिनेशान सांगलें सांजचे आमी निवळ करुया. आतां निवळ करतना तुमकां नक्की दाखयता. करम सो दिनेश आयिल्लो आसा आनी आतां आमी निवळ करता. हांगाचो जो कोंचो आसा न्ही, हेच्यात सगळें सामान आशिल्लें तें आतां काडलें आमी आनी आतां आमी दोगां मेळून निवळ करतलीं. हे बिफोर आहे, नंतर आफ्टर दाखयता. अशो खुर्च्यो करून न्हिजयलो आमी. क्युटी. जे धुल्ल्याचें काम आसा पळय तें दिनसुलो करता. कारण म्हाका तें खोकली जी येता न्ही ती सामकी येत रावता. मागीर जीव गेल्या सारको दिसता. बाकी सामान बी उखलुपाचें काम ते तसले करूं शकता हांव. सो फायनली आमचें हें जालें. आनी एक दीस आतां ते बेडाच्या सकलचे ते सुद्दां काडपा जाय एक दीस. त्या दिसा तर सगळें काडचें पडटा आनी ते भरपूर आसा, तेका लागून निवळ करपाक खूब वेळ लागता. त्यामुळे आतां फक्त आमी अशें मातशी कुडी निवळ करपा जाय, तेका लागून आमी करताच हरशीं निवळ, पूण धुल्लो बसता न्ही तेका लागून आतां निवळ आनी करता. दिनसू फोडले मरे म्हाजे. हे पळय ते त्याच्यात अजून एक आसा. हे हांवें लोटोलीम बिग फूट गेल्ले न्ही थंय घेतलेले. सुनोजी लो निवळ करता हे दिनसूला. धुर्लो उडयतालो ताका लागून आयले. ह्याच्या बाजूक कोण पण निजले बसले यू बसले मॅडम.
हांगा दिनेशान तेचें काम केल्लें. आतां हांव म्हाजें काम करता. ही चादर बी घालताले बेगीन कारण प्रिनेश आपल्या पाळण्यांतसून उठलेलो. तेचो जो छोटोसो पाळणो केल्लो आमी बरें, तेका लागून तो रडटालो. उठलो आनी तो उठलो न्ही असो न्हिजेत जाल्यार खूब रडटा. तेका लागून हांव बेगीन चादर घालता. हरशीं हांव म्हाजी कुडी डेलीच निवळ करता, पूण ही चादर बी आसता न्ही हे हफ्त्यातून एकदां आमी चेंज करता. बरें, प्रिनेशाक इतली न्हीज आयली न्ही, तो उशाची तेच्या वाट पळयतालो आनी उशी घातली आमी आनी हांवें चादर घातली, तो न्हिदलो. आनी तेका न्हीज आयली न्ही, तेका कितेंच दिसना. चादरी घातल्यो, आतां हे पिलो कवर्स हांव घालता. बरें, तुमी म्हणटली तुमी मनशां तिगा आनी पिलो इतले कित्याक, तर पिलो प्रिनेशाक लागून, म्हणजे प्रिनेश जेन्ना ल्हान आशिल्लो न्ही तो अशें बोट बी नाजाल्यार पांय बी घालतालो आनी आजुनी तो असो कडेर बी उबो रावता. तेका लागून त्या भंयान हांव अशें उशी लायता, म्हटल्यार तो कितलो चडलो ते उश्यार पडटलो. अशा प्रकारे आमगेले रूम निवळ जाल्लो आसा. बरें, ते बॅग आसा न्ही ती आतां फाल्यां दवरतले, तेका पिशवी मेळूना. सो असो आशिल्लो आयचो ब्लॉग. आज दीसभर अशें कांय शूट करूना हांवें आनी कित्याक म्हाका साफसफाई दाखोवपाची आशिल्ली आमी कशी कुडीची साफसफाई करता. पूण आमची साफसफाई जाली आनी रूम सुद्दां आतां क्लीन दिसता. क्लीन दिसल्यार खरेंच बरें दिसता, म्हळ्यार खूब धुल्लो जाल्लो. सो येस, आनी आयज तुमकां खंयची हांवें रेसिपी दाखोवना कारण की आज हांवें नॉर्मल अशें जेवण केल्लें आनी एक जी रेसिपी केल्ली ती तुमकां दाखयल्ली, त्यामुळे कितें म्हणून दाखयतलें म्हणून दाखोवना. सो येस, आय होप तुमकां आयचो छोटो ब्लॉग आवडलो आसतलो. व्हिडियो आवडलो जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट नक्की करा. चॅनलीचेर न्यू आसा जाल्यार सबस्क्रायब करा. मेळुया फुडल्या ब्लॉगात. देव बरें करूं. गुड नायट.